नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, हालींच आमी मायग्रंटां वयल्यान कांय इश्यू हांगा डिस्कस केल्ले. खास करून जेन्ना सांकवाळे पंचायतीच्या सरपंच पदाचेर लामाणी आडनावाची एक बायल मनीस जेन्ना वेंचून आयली तेन्ना खूब बोवाळ जालो. हो बोवाळ चालू आसतना मागीर रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी बाकीचे सगळे गोवा फॉरवर्ड बाकी सगळेच पिक्चरान आयले. सगळ्यांनीच ह्या विशयाचेर खूब गंभीर चिंता व्यक्त केली. गोंय खंयचे दिशेन वता, गोंयचे फुडें कितें जातलें, गोंयचें भविश्य कितें आनी भवितव्य कितें असो प्रश्न निर्माण जाल्लो. इश्टानो, अखिल गोवा कन्नड महासंघाचे अध्यक्ष सिद्धण्णा मेटी हांणी एक निकतोच स्टेटमेंट केला आनी तांणी म्हणलां की कुठ्ठाळे ह्या मतदारसंघात आमी मेजॉरिटी आसा तेन्ना आमच्या भितरलोच म्हणजे मायग्रंटा भितरलोच एक उमेदवार आतां पार्टीन उबो करपाक जाय. खंयची पार्टी, खास करून ताणें आपली पार्टी बीजेपीक हें आवाहन केलां. आनी हो स्टेटमेंट करता आसतना ताणें माविन गुदिन्होचें खूब कौतुक केलां, जे दाबोळेचे आमदार आसा आनी राज्याचे मंत्री आसा. ताणें म्हणलां की आमकां खूब मोठ्या मनान माविन गुदिन्हो हांणी एक्सेप्ट केल्या आनी आमकां तो मान दिता, सन्मान दिता आनी आमचें खूब बरें चिंतता, बरें करता. आमकां आतां आमचो हक्क आमकां मेळपाक जाय, आमकां उमेदवारी मेळपाक जाय ह्या मतदारसंघात आनी आमचोच कोण तरी उमेदवार येता त्या वेंचणुकेंत हांगा आसूंक जाय. ही मागणी करता आसतना मेटी हाणें एक धोक्याची घंटी वाजयल्या. जाची मेजॉरिटी ताचो उमेदवार हें सर्वसाधारण एक गणित हें सगळेच कडेन दिश्टी पडटा. फाटल्या कांय वर्सां सावन गोंयांत खास करून बीजेपीन जे बिगर गोमंतकी गटांक म्हणजे जे राज्यांतल्यान ते मागीर बिहारचे आसूं, ते मागीर कर्नाटक आसूं, ते केरळ आसूं, बाकीचे राज्याचे ग्रुप्स गुजरातचे आसूं, राजस्थानी आसूं, तांकां एक वेगळे तरेन प्रोत्साहन दिवन तांच्या उत्सवांक, तांच्या कार्यक्रमांक थंय उपस्थिती लावन तांकां एक प्रोत्साहन दिवपाचो जो सगळो प्रकार घडला तातूंतल्यान हळू तांचें एस्पिरेशन हें खूब जाग्यां जावन फुडें नेटान वचपाक लागलां. ताचो परिणाम ताचें एक प्रतिबिंब आतां राजकीय मळाचेर दिसपाक लागला. जेन्ना दाबोळी आनी वास्कोन जेन्ना कमला प्रसाद यादवाचो जेन्ना इश्यू रेज जालो, ताणें एक ग्रावंड बांदला, तेन्ना खूब लोकांच्या लक्षांत आयलें की आतां हळू गोंयचे सगळे जे कितें रिसोर्सीस किंवा बाकीचे जे कितें आसा पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म्स हे आतां बिगर गोमंतकयां कडेन म्हणजे बिगर गोंयकारां कडेन आतां ते वचपाक लागले. गोंयकार अस्वस्थ जाता. तातूंत राजकीय जेन्ना लिडर्स जेन्ना हे मुद्दे उपस्थित करता, सर्वसामान्यांक दिसता की हें राजकारण चल्लां आनी तातूंतल्यान त्या विशया कडेन एक गांभिर्यान पळोवप किंवा त्या विशयाक खंय तरी एक आपले उबें रावप त्या विशयांच्या आड हें गोंयकार आतां हळू विसरपाक लागला. इश्टानो, ही परिस्थिती जर अशीच फुडें गेली जाल्यार आमी कांय मतदारसंघ हांगा एक नोट केल्ले. तातूंत दाबोळी, वास्को, मुरगांव, कुठ्ठाळी, बाणावली, नुवें, नावेली, मडगांव, कुडतरी, कुडचडे, कुंकळी, फोंडे, ताळगांव, सांताक्रूज, पर्वरी अशे आनी कळंगूट अशे कितलेशेच मतदारसंघ इन्क्लुडींग पणजी सुद्दां आतां कांय प्रमाणांत हे हळू नॉन गोवनाच्या मेजॉरिटी कडेन वचपाक लागल्या. म्हणजेच येवपी काळांत ह्या मतदारसंघांनी नॉन गोवन उमेदवार आमदार येवप हें जवळपास आतां स्पश्ट दिसूंक लागलां. जरी तांकां राजकीय एक आश्रय खंयच्या पार्टीन दिलो ना, ते इंडिपेंडंट रावतले
आणि राजकीय पक्ष तर आपले सगळे हात उघडे करून तांच्या स्वागताक हजर आसा. काही जर अपवाद सोडले, रेव्होल्युशनरी गोवन्स असो किंवा गोवा फॉरवर्ड सारको पार्टी असो, तर बाकीच्यांक तांचे तशे काय हे आसपाचें कारण ना, तांकां विरोध आसपाचें कारण ना. कारण प्रत्येक जण आतां एक वोट बँकेचें राजकारण, वोट बँकेचो विचार करपाक लागला. तातूंतल्यान मेट्टी हाणें कांय गंभीर प्रश्न आनी गंभीर आरोपूय केल्या. ताणें म्हणलां की सोऱ्याच्या हाचेर बसून एक स्टेटमेंट करता आनी तो मनोज परबाक उद्देशून केला हें स्पश्ट दिसता. ताणें नांवूय घेतलां कांय जाणांचें की तुमी अशे तरेन आमकां घाटी म्हणूं नाका, आमचेर आरोप करूं नाका. आमी गोंयकार आसा, आपूण जल्मा पासून गोंयांत आसा, आपलो जल्म गोंयांत जाला. पूण तें म्हणटा आसतना कोंकणी मात ताका वेवस्थीत उलोवपाक येना हेंय त्या व्हिडियोंत स्पश्टपणान दिसता. आतां अशे लोक येतले, काही वर्सां रावतले आनी उमेदवार म्हणून मागणी करतले, गोंयचें राजकारण आपल्या ताब्यांत घेवपाचो यत्न करतले. हें आतां स्पश्टपणान दिसून येता. आतां कर्नाटक आयलां, फाल्यां बिहार येतलें, परवां ओरिसा येतलें, झारखंड येतलें. कारण सायजेबल पॉप्युलेशन हें गोंयांत तांचें आसा. एक दीस नेपाळी येतले. कारण पणजी तळगांवांत सद्याची जर परिस्थिती पळयली, पर्वरी हे नेपाळी खूब, म्हणजे नॉर्थ इस्ट खास करून, हांव नेपाळीच म्हणना, हांची संख्या ही दिसान दीस नेटान वाडपाक लागल्या. पणजींतल्यान एक बस रेग्युलर दर विकाक ही काठमांडूक वता लोकांक घेवन आनी थंयच्यान काठमांडूच्यान लोकांक घेवन परत येता. हाचे वयल्यान नेपाळी लोकांचे स्ट्रेंथ गोंयांत कशा तरेन आनी कितल्या नेटान संख्येन वाडपाक लागलां हें स्पश्टपणान दिसता. गोंय मागीर कोणाक उरतलें आनी खंयचे गोंयकार उरतले गोंयांत? आतां मेट्टी सारको मनीस जेन्ना उघड आरोप करता गोंयकारांचेर की सोरो पिवन कोपाचेर बसून तुमी हे स्टेटमेंट करता म्हणून, तुमी गोंयांत आसा, तुमी गोंयांत आपली रोजी रोटी चलयता, गोंयकारांक प्रश्न कांय नाशिल्लो. पूण जेन्ना तुमी आतां गोंयकाराचे हक्क मागपाक लागले, पॉलिटिकल स्पेस मागपाक लागले, तेन्ना हे प्रश्न आतां उपस्थित जावपाक लागले. जो गोंयकार आतां मेरेन विरोध ह्या गजालीक करनाशिल्लो, कदाचित मेट्टी हाच्या ह्या स्टेटमेंटाक लागून ते आतां वेगळे तरेन विचार करूंक लागतले काय कितें अशें एकूण चित्र दिसता. आमी फाटीं एक व्हिडियो केल्लो की मायग्रंट्स आर बिकमींग पॉलिटिकल बॉसीस इन गोवा म्हणून. ते व्हिडियो खूब लोकांनी लायक केले. ताचे व्ह्युअर्स मोठ्या संख्येन हजारांनी आशिल्ले. लोकांक हो विशय पडटा, लोकांकूय चिंता जाता. पूण हें रोखप कशें हो प्रश्न आतां लोकां मुखार आसा. मायग्रंटाचो विशय हो विरोधाचो खरें जाल्यार तसो विरोधाचो आनी लोकांक त्या विशयाचेर विरोध ना. पण मायग्रंटाच्या विशयांतल्यान गोंयकार जो असुरक्षीत जावपाक लागला, गोंयकार जे आपले हक्क आनी अधिकार गमावपाक लागला, वगडावपाक लागला, तो खरो तर कन्सर्नाचो विशय आसा गोंयकारां खातीर. गोंयकार हे हांगच्यान भायर वता आपले पोटा पाण्याचो प्रश्न सोडोवपा खातीर. कारण गोंयांत तांची सोय जायना, गोंयांत रोजगार ना, गोंयांत धंदे ना, गोंयांत गोंयकार ताट मानेन आतां जगपाची परिस्थिती खंयच उरूं ना. गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडल्यान गोंयकारांक प्रोत्साहन दिवपाचे तशे विशय खूब कांयच ना. गोंयकारांक जर वयर काडपाचें जालें, गोंयकारांक जर एक उर्बा दिवपाची जाली जाल्यार गोंयचो सरकार कितें दिवपाक शकता? फक्त घोशणाबाजी आसा चालू आनी वेगवेगळ्यो स्किमी, बरे व्हडल्या व्हडल्या अलंकारीक नांवांनी स्किमी मात येता. आतां म्हजें घर म्हणून जी स्कीम येता ताचो फायदो हो कोणाक जातलो हाची जेन्ना चर्चा आमी आयकता, बहुतेक सगळ्या गोंयकाराचें म्हणणें आसा हाचो फायदो ह्या स्थलांतरीत लोकांकूच जातलो, मायग्रंटांकूच जातलो. कारण हीं घरां म्हणजे ह्यो जमनी चडश्यो बळकावपाचें काम हें कुठ्ठाळी मतदारसंघांत जालां, म्हणजे जुवारी नगरांत जालां, ते मागीर दाबोळी मतदारसंघांत जालां, ते मडगांव मतदारसंघांत वयर मोती दोंगरार जालां, ते म्हापशांत जालां मोठ्या प्रमाणांत, ते फोंड्यान जालां मोठ्या प्रमाणांत. फायदो तांकांच चड जातलो. गोंयकार हो गांवांत आसा, इल्लीशी केन्ना सरकारी जमनीत तो पावलो आनी इल्लीशी जमीन ती सुद्दां ताणें घर बांदपाक खातीर थंय हें केल्ली, तेन्ना त्या टायमार एनकरेज केल्ली. आनी खंय तरी एक काजू हें करून किंवा एक बारीकशें तातूंत नाचणें आनी कितें लावन तो आपली रोजी रोटी ताजेर चलयतालो. पूण हांगा
हे जे एनक्रोचमेंट चल्ला हो व्यावसायीक हातूंतल्यान एनक्रोचमेंट आसा. जाणी एनक्रोचमेंट केला ताचे जर एक प्रोपोर्शनेट हें पळयलें एक फिगर जाल्यार तांच्या घरा परसय तांणी जमनी चड बळकायले आनी त्यो बळकायता आसतना थंय घरां बांदल्या, ती भाड्याक दिल्या आनी थंय ते आतां मोठ्या प्रमाणांत पयशे करता. तांणी आपले आतां लोक थंय जमयले. आतां जे मेटी सारको मनीस जेन्ना म्हणटा की आमी सगळे कन्नडा आनी गोंयकार भाव कन्नडा जेन्ना थंय एनक्रोचमेंट करपी थंय पयलीं ओरिजिनल कोण तरी आशिल्ले ते भायले आशिल्ले. तांच्यांनी हे सगळ्या लोकांक ह्यो जमनी विकल्यो परस्पर आनी थंय नव्यो वस्ती तयार केल्यो, थंय झोपडपट्टी तयार केल्यो. हाचो विचार कोणी करप? हाजेर कोणा कडेन उत्तर आसा काय कितें? गोंयांक कामगाराची गरज आसा हें सगळें मान्य. गोंयकार कामगार जेन्ना हायर करता तेन्ना तो पयशेय दिता. हाचो हाजो अर्थ असो न्हय की तो ताणें सगळे आपले अधिकार, आपले हक्क आनी आपले सगळेच पॉलिटिकल स्पेस आनी बाकीचे तांकां काडून दिवचें अशें ना. सो गोंयकार हो उठ्ठलो, तो विरोध करतलो आनी तो ताका कडाडून विरोध करतलो. मेट्टी हाणें जेन्ना आज स्टेटमेंट केला की आमी भाव, तूं अशी भाशा आमकां उलोवंक शकना आनी गोंयक जो दुखावलेलो आसा तो उलयता. मनोज परबा सारको किंवा विजय सरदेसाय सारको किंवा आनी बाकीचे जे नागरीक जे ह्या विशया वयल्यान कन्सर्न आसा ते उलयत रावतले. आतां तुमी गोंयाक जर कितें दिलां ताचो तुमी विचार करपाक जाय. तुमी गोंयाक कितें दिलां हाचो गोंयकारूय विचार करता. आमकां मेळ्ळ्या त्यो झोपडपट्टी मेळ्ळ्या, आमकां मेळ्ळा ते स्लम्स मेळ्ळा, आमकां बऱ्यो गजाली मेळ्ळ्या भायल्या कडल्यान गोंयकारांक. ताजे त्यो सदांच एप्रिशिएट जाता. टिचर आयिल्ले गोंया भायल्यान, तांणी गोंयाक शिकोवपाचें काम केलें. बरे बिझनेसमॅन आयले ते टायमार, तांणी बरो बिझनेस हांगा सेटअप केले. पूण मागीर आयलें तें कितें? फाटले 20-25 वर्सांत आयले ते सगळे स्लम खुबशे मोठ्या प्रमाणांत आनी ते येता आनी झोपडपट्टी वाडयता. फक्त तितलें काम खूब करता अशें सादारण हे मनोज परब, विजय सरदेसाय आनी बाकीच्यांचें म्हणणें आसा. हे इलेक्शनाक जे 2027 जे इलेक्शन जातलें तातूंत हो एक मोठो विशय आसतलो. गोंय गोंयकारां खातीर काय गोंय भायल्यां खातीर ह्या विशयाचो निर्णय ह्या वेंचणुकेंत जातलो. म्हाका दिसता ही शेवटची वेंचणूक जातूंत गोंयकाराचें अस्तित्व हें उरतलें काय तें अस्तित्व मिटतलें हें 2027 इलेक्शन ठरयतलें. 32 जें इलेक्शन येतलें उपरांत तातूंत क्लियर कट हे भायले उमेदवार कमीच कमी 40 सदस्यांच्या विधानसभेंत कमीच कमी 10 जाण तरी हे भायले आसतले हें आतांच्यानच दिसपाक लागलां, स्पश्टपणान दिसता. आनी गोंयकार जर त्या खातीर आज विरोध करता किंवा उबो रावता जाल्यार तो गोंयकाराचो हक्क आनी अधिकार आसा. तातूंत कोणें हस्तक्षेप किंवा कोणें ताजेर आपलें मोठें रिएक्शन दिवपाची गरज ना. इश्टानो, गोंय ज्या दिशेन वता तें खंय तरी आतां गोंयकारां खातीर उरपाक जाय, थांबपाक जाय. इश्टानो, गोंयचे राजकर्ते किंवा राजकारणी जेन्ना एखाद्या बिगर गोमंतकी समाजाच्या फंक्शनाक वता तेन्ना ते त्या समाजाक कितें बरें दिसतलें, गोड लागतलें अशेंच उलयता, तांचे टोनान उलयता. राजस्थानी लोकांच्या समजा ते फंक्शनाक गेले जाल्यार राजस्थानी मारवाडी जांकां जें आवडटलें ते टोनान उलयता. फाटीं गोंयचे मुख्यमंत्री सावंत, प्रमोद सावंत हे गेल्ले तेन्ना ताणें मारवाडी लोकांचें खूब कौतूक केलें. इतलें केलें की तुमी तांचे कडल्यान शिकूंक जाय, तुमी तांचे कडल्यान काम करूंक जाय आनी कितें कितें खूब कितें आशिल्लें. सगळें बरोबर आसा. गोंयकारपण हें उरलें जाल्यारच गोंय उरतलें हें मात हें ते खंयच सांगना. हें खरें म्हणल्यार त्या स्टेजीचेर रावन तांकां ठणकावन सांगपाक जाय की तुमी कितेंय करा, हांगा धंदो करा, वेवसाय करा, पोट भरा, पूण गोंयचें अस्तित्व सांबाळून, गोंयचें अस्तित्व मान्य करून तुमकां रावचें पडटलें. हें कित्याक तुमी सांगना असो प्रश्न येता. गुजराताचें जेन्ना फंक्शन आसता गुजराती लोक गोंयांत खूब रावता, पूण आयज मेरेन गुजराती लोक गोंयकारांचेर हावी जाल्या किंवा ते तांचेर कुरगोडी करता अशें केन्ना दिसूना. गोंयकारांनी गुजराती लोकांक हांगा केन्नाच विरोध करूं ना. केरळचे लोक हांगा आसा, पूण केरळचे लोक आपल्या मर्यादेत आपल्या सगळ्या हातूंत आतां मेरेन रावले. केरळचे कितलेशेच इंजिनियर हांगा आसा जे वेगवेगळ्या खात्यांनी आसा. केरळचे लोक प्रशासनान आसा. पयलींच्या काळांत चड आशिल्ले, आतां संख्या हळू हळू कमी जावपाक लागली.
तांचोय केन्ना गोंयकारांक इशू जावना. इशू जावपाक हे कांय 2-3 राज्यां आसा तांचो इशू खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागला. तातूंत शेजारी कर्नाटकाचो विशय हो खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. ताचो गोंयकारांक थेट आतां त्रास जावपाक लागलो. प्रश्न फक्त सेवा, नोकरी आनी रोजगार हाचे पुरतोच जर आशिल्लो जाल्यार गोंयकारांक ताचेर नाराजी आसपाचें कांय कारण नाशिल्लें. प्रश्न आयला तो आतां ते स्पेस ऑक्युपाय करपाक लागले. तातूंत ही जी उजवळ हांवें म्हणलां की राजकीय स्पेस खास करून तांकां आतां आमदारकी जाय पडटा, तांकां आतां झेडपीची उमेदवारी जाय पडटा, तांकां आतां सरपंच पदां जाय पडटा. एक दीस गोंय जाय पडटलें सगळें आनी गोंयकार ते भितर आनी गोंयकार भायर अशी परिस्थिती आज ना फाल्यां गोंयांत ही उपस्थित जातली. सो जेन्ना राजकर्ते जेन्ना अशे फंक्शनांनी किंवा अशा कार्यक्रमांनी जेन्ना वता तेन्ना एक गजाल तांणी क्लियर कट सांगपाक जाय की तुमी हांगा पोट भरा. ह्या पयलीं लोकांनी हांगा सुशेगाद रावन आमी माये मोगान सगळे रावले, गोंयच्या हे जडणघडणीक तांणी हातभार लायलो, हें सगळें बरोबर आसा. पूण तांकां वोट बँके खातीर जेन्ना तुमी तांकां वेगळ्या तरेचें प्रोत्साहन दिता तें प्रोत्साहन गोंयच्या मुळाचेर आज ना फाल्यां येतलेंच. चड टायम लागचो ना. फुडल्या 5 वर्सांत गोंयांत गोंयच्या विधानसभेत ही वेगवेगळ्या आडनावाची रिप्रेझेंटेशन म्हणजे वेगवेगळी नांवां आमदार म्हणून आमकां आयकपाक मेळटलीं. आनी जे मतदारसंघ गोंयांत खास करून कोस्टल बेल्ट पुराय एक नॉन गव्हर्नरच्या सगळो आतां कब्जान वचपाक लागला. हे मदले जे मतदारसंघ आसा तेही आतां हळू तांच्या कब्जांत वचपाक लागल्या. तांची संख्या थंय मोठ्या प्रमाणांत वाडपाक लागल्या. आनी झोपडपट्टीच्या निमतान वास्कोचे 4 मतदारसंघ, मडगांवचे 2 मतदारसंघ, मडगांव म्हणजे 66 ते मेन मडगांव, फातोर्ड्या सुद्दां, मागीर वेळ्ळी, नुवें, बाणावली, कोलवा हे सगळे कुंकळे मेरेन तांचे आतां संख्या ही झपाट्यान वाडपाक लागल्या. फोंड्यांतचे झोपडपट्टीक लागून दीपनगर आनी बाकीची बाबल्याची खळी आनी बाकीचे वेगवेगळे प्रकरणांतल्यान आतां फोंड्या मतदारसंघ जो मूळ गोंयकारांचो तोय आतां हातांतल्यान वचपाची सगळे तयारी त्या लोकांनी करून दवरल्या. बाकीचे कडेन म्हापसा जो गोंयकाराचे म्हणजे उत्तर गोंयचे हार्ट जाका आमी म्हणटा, जाका आमी ही सांस्कृतीक सुद्दां राजधानी एका टायमार आमी तसो उल्लेख आमी करताले, ते आज तशी परिस्थिती कांय उरूना. ती फाल्यां पेडणे आनी बाकीचे पेडणेक जोडून जे आशिल्ले शिवोली बिवोली मतदारसंघ, मांद्रे मतदारसंघ हेय आज ना फाल्यां गोंयकाराच्या हातांतल्यान वचप हें निश्चित जालां. कुडचडे आयज जर त्याच एका बेसिसचेर गोंयकारांनी भायले हाजेर जर फाल्यां इलेक्शन जालें जाल्यार कुडचडे मतदारसंघ हातांतल्यान ऑलरेडी गेला अशी परिस्थिती आसा. ही परिस्थिती बिकट जायत आसा. विरोध करता आतां मेरेन विरोध गोंयकार करताले, बाकीचे आयकताले. आतां सिद्धण्णा मेट्टी सारके लोक आतां ताका प्रतिकार करपाक लागले, ताका प्रतिसाद दिवपाक लागले आपल्या भाशेन. सोऱ्याच्या कोपाचेर बसून ह्यो तुमी आमकां धमकी दिवं नाका किंवा आमकां तुमी कितें म्हणूं नाका अशें तो परत ठणकावन सांगता. हाजो अर्थ तांणी तयारी केल्या की तुमी आयले जाल्यार आमी पळोवन तुमकां घेता. ही तयारी फाटल्या कांय वर्सांत सुरू आशिल्ली ती आतां हांगा मेरेन पावल्या, ती आनी फुडें वतली. गोंय हातांतल्यान आतां वचपाक लागला. हे विशीं आतां हळू लोकांक कळपाक लागला. लोक कसो ह्या गजाली कडेन पळयता आनी ताका कसो ताचो प्रतिकार करतले हें आतां पळोवचें पडटलें. राजकीय पक्षांचे जे खास करून थळावे राजकीय पक्ष आसा तांकां आतां एक वेगळे तरेन हे इशू आपले परीन हँडल करचे पडटले. आमी हांगा थारता. तुमकां एपिसोड आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.